देवराय शिगांव वाठारांत वेळीप वाड्यार आशिल्ली सातेरीची रोयण भाटकारान मोडून उडयल्ल्यान गांवांत बरोच बोवाळ जालो। पुलीस निरीक्षक जीवबा दळवी आनी धारबांदोडेचो मामलेदार सतीश प्रभून मध्यस्थी केल्ल्यान हे प्रकरण मिटले। धर्मीक विधी जाता ती जमीन देवस्थानाक दान दिवपाचे भाटकार आंतोन फर्नांडीसान मान्य केले। ही जागा आंतोनेत फर्नांडीस म्हणून ताणें जमीन घेतिल्ली आसा। ते गांवचे भावना काल एक लेवल करता आसतना जमीन लेवल करता रोहिणीक कितें तरी शेवाळें लागलें, JCB लागून हें जालें, म्हणजे रोयण मोडली। ते गांवच्या लोकांचे भावना दुखवल्यो। हाजे खातीर आमी सगळ्या हांगा जमल्या आनी आतां त्या आंतोनेत ओनर जो आसा ताणें आपूण जितले जितले देवाचे हांगसर हें आसा स्थळ आसा, तांचे देवाचे प्लेसीस आसात ती जागा आपूण देवस्थानाक दिता, गिफ्ट डीड करून दिता ताणें म्हटलां। सद्याक तात्पुरती तेगेले जी पळय तेणी मामदार साहेबांनी पुलीस साहेब हेणी दोगांनी मदीं मातशी मध्यस्थी केली की सद्याक तुमी तेका येवपा वचपाची वाट जी बंद केल्या ती मातशी ओपन करा आनी ती ओपन करून तेका दिया। ह्या संदर्भात हेजे इथपर्यंत हांगासर स्टॉप जालां। आतां फाल्यां 11 तारखेक मिटींग जातली। 11 तारखेक मिटींगेक जें कितें फाल्यां 11 तारखेक मिटींगेक जें कितें ठरतलें ते नंतर मागीर फुडली कितें करपाची कारवाई जातली, कितें करपाची, कितें हें फुडें खंयची एक्शन वचपाचें किंवा हांगसर कितें हें जातलें तें फाल्यां 11 तारखेक ते मिटींगेक स्टॉप जातलें। 100%. There is no doubt about that. Issue is no issue at all. I have agreed to whatever the request demand was there from the village in connection with the religious belief, whatever that access they want. I have agreed to make a gift deed of the part of the property which they have agreed there. They have agreed to give me access. They are interested that I should not do mass tourism here of hundreds of people and all, of which I am not very much interested. Maybe some activity where they will benefit and I will benefit. चडांत चड बायलांनी लोकसभा आनी विधानसभा वेंचणुकांनी वांटो घेवचो म्हूण महिला काँग्रेसीन खासा मोहीम सुरू केल्या। ह्या मोहिमेक सोनिया गांधीचो पुराय तेंको आसा अशें अखिल भारतीय महिला काँग्रेसीची अध्यक्ष अनिता वर्मान सांगले। काँग्रेसीचे समित्यांचेर 30% बायलांक प्रतिनिधित्व दिवचे अशी मागणी महिला काँग्रेसीन केल्या। श्रीमती अनिता वर्मा फाटले 3 दीस गोंयांत आशिल्ली। So now what happens that when we find such women, we see that there are very less who can fight the men. But what we are doing now from Mahila Congress, if we are finding a woman who is capable even 50%, we are encouraging her and we are making her come a little bit more forward so that she at least comes to 70 or 80% to fight the men out there. So in this trial basis, we are even sending a few names to Sonia ji that these are the women, please take a few of them so that they can also fight tomorrow. So we as Mahila Congress, we are enforcing that they have to be taken. Everywhere we are trying to tell them, we are giving names that please put them. We have even given names that make them AICC members co-opted. Because the election is over, so they can be co-opted in. Same way, ladies can be co-opted in PCCs, they can be co-opted in DCCs, they can be co-opted in blocks. पिसुल्ले पंचायतीचो सरपंच म्हूण काँग्रेसीचो तेंको आशिल्ले देवानंद परबाची निवड जाल्ल्यान भाजपा समर्थकांनी पंचायती भायर बरोच बोवाळ घालो। भाजपाचो सरपंच विजय परबाचेर फाटल्या दिसांनी अविश्वास थाराव पास जाल्लो। गांवचे उदरगती खातीर वावरपाचे उतर नवो सरपंच देवानंद परबान दिले। माझ्या गांवचो कसो विकास जातलो तेजेर हांव चड भर दितलो। आनी आयज आमच्या गांवांत मायनींग बंद जाल्ल्या कारणान बेकारी वाडल्या, ती बेकारी कशी कमी करपाचो हेजेर हांव चड दितलो। हांगा विरोधकांनी कितें केलें म्हणून तेजेर चड दिवन हांव म्हाजो टायम वेस्ट करचो ना। मिडियांनी सगळ्यांनी पळयलां की आयज कितें घडलां तें। काँग्रेसीच्यान कितेंच जायना वयर सरकार हालोवपाक म्हणून लास्ट तेंच्यांनी प्रताप सिंग राणान पंचायत फोडपाचें काम केलें। तेंच्यांनी विधानसभेन जो प्रश्न मांडलो 21 दिसांनी 21 दीस जाले अजून हें ना म्हणून तेंच्यांनी पयलीं करूंक जाय। कित्याक डेप्युटी जेन्ना चार्ज डेप्युटीचे आसता 60 दीस आसता, कायद्या प्रमाणे 60 दीस आसा, तेन्ना डेप्युटी एक दीस हांगा येवंक ना, तेजेर कित्याक दखल घेवंक ना आमच्या आमदारान। आयज पयशे दिवन कोणू कोणाकूय फोडूं शकता, पण कशें आसता डेव्हलपमेंट करून दाखय। आतां तेंच्यांनी पंचायत केलो, तेंच्यांनी डेव्हलपमेंट करून दाखोवचो। आमच्या गांवांत भरपूर प्रॉब्लम आसा, अजूनय आमकां टँकरीन उदक सप्लाय जाता, अजून आमकां 24 तास उदक मेळना, तें करूंक जाय। हे पंचायत गेली म्हणून काय सरकार आमचें आसा, आमी कितें डेव्हलपमेंट करूंक जाय।
खेळ हो विषय म्हूण शाळांनी अभ्यासक्रमान हाडपाचेर सरकार विचार करतलो अशें खेळां मंत्री रमेश तवडकार म्हणटा. खेळा खात्याच्या मागण्यांचेर चर्चा जातकच जाप दितना तवडकारान ही माहिती दिली. फुडल्या 5 वर्सां खातीर सगळ्या सरकारी शाळांक ग्राउंड दिवपाचे उतर तवडकारान दिलें. आदल्या खेळा संचालकाचे प्रशासना खाला हे खात्याचे सामके घट्टण केले म्हूण डॉक्टर सुजान डिसोजाक काडली अशें तवडकारान सांगलें. एक मिनिमम फॅसिलिटी ती दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ऑपोजिशन लिडरान सांगलें तशें एखादो कबड्डीचो ग्राउंड, व्हॉलीबॉल ग्राउंड बाकीचो अशा तरेचे ज्या जागो कसो आसा त्या प्रमाणे आमी ताका पयशे दिवन ते ग्राउंड आमी बांदून घेतले. आनी फुडल्या 5 वर्सां भितर आमकां टार्गेट घेवन वचपाचो आसा की जे प्रायमरी गव्हर्मेंट स्कुलांत सगळ्यांचो ग्राउंड मिनिमम ती फॅसिलिटी आसा आमकां दिवपाची आसा. की मार्क्स सिस्टम जी सुरू केली की एखाद्या भुरग्याक एक खेळा संदर्भात आवड निर्माण जावपाची. एखादो मार्क्स जर मेळटा म्हणजे जर भुरगो तो ग्राउंडार येता. ताणें तालुका लेवल प्रेसिडेंट पार्टिसिपेट जावचो, ताणें डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर पार्टिसिपेट जावचो, ताणें स्टेट लेवलाचेर पार्टिसिपेट जावचो. Sports as a subject in the school. Sports. सर अजून ताजे निर्णय हे जालो ना. ताजे एक पूर्णपणे विचार करून की सब्जेक्ट लावपाच्या संदर्भांतलो की जशी आमची स्पोर्ट्स पॉलिसी रिवायव आमी करतले त्या वेळाचेर ताचो विचार करूया की फाटल्या सरकाराच्या कालावधीक म्हाका दिसता स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाचें एडमिनिस्ट्रेशन कितें आशिल्लें आनी ताजो जो मानसीक म्हणटा तो त्रास आमगे ह्या 1 वर्स आमी भोगताच. म्हाका कशें रोमट जें केल्लें त्यामुळे आजूय म्हणटा म्हाका हें सगळें जाग्यार घालतलो जायत न्ही आनीक एक किमान 6 म्हयने लागतले. तो उलयलो गेलो की म्हाका दिसता की सुजाना काडलें अशें तो सांगून गेलो. हांवें म्हाका दिसता की फाटल्या सरकाराच्या कालावधीक स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाचो वेव्हार म्हाका दिसता स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट सादारणशें 3 बी सुरू जातलें. तिका हांवें विचारलें की ते आपल्याक शक्य ना, आपल्याक सकाळ फुडें टायमार येवपाचें आपल्याक शक्यच ना. अशा स्थितीक स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट चलपाक शकना. ह्या गोष्टीचो तो उलयलो गेलो न्ही. आमी खंयच्या एका कम्युनिटीचो विरोधक अशेंय न्ही. इतल्यान हें खबराचित्र हांगा सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.